सपोर्ट केलो आणि जायत्या लोकांनी आमकां मेसेजी धाडले अमके कडेन रस्तो अमको पाड आहा अमको आनी आमी जाता ते भाशेन आमच्या व्हॉलंटियरांनी हे इश्यू घेतले. आता कितें जालें ही जेन्ना गेली जाल्यार बीजेपी खंय तरी चिमटो लागलो आमी ह्या लोकांच्या नोदरेक हाडटा उजवाडा हाडटा म्हूण. पयले कॉमेस जाल्ले शिरोडा गांवांत जेन्ना शिरोडाचे तुमी कॉन्स्टिट्युएन्सी गेले जाल्यार रस्ते चोयले जाल्यार इतले पाड आहाय. जेन्ना आमचे व्हॉलंटियर पावता तेन्ना थिंगा आमच्या व्हॉलंटियरांक धमकी दिली बीजेपीच्या मनशांनी तुमी हांगा येता ते तुमकां हिंगा शिरोडा रावंक जाय काय म्हूण विचारूंक लागले. पयली कॉमेस जाली थिंगा पयर 2-3 दीस जाले सांखळीक जाले. सांखळे आमचे व्हॉलंटियर गेले थिंगाय तांकां धमकी दिली. आनी एक कडेन गेल्ले कालांगूट थिंगाय कॉमेस केले धमकी दिवपाक तुमी हे करनाका म्हूण. तर आयज काल कितें जालें काल आमचे भुरगे मोती दोगरा वयल्यान भोंवताले ही घराघरांनी कॅम्पेन घेवन सिग्नेचर घेवपाक. तर काल मोती दोगरार आमच्या भुरग्यांक परतून धमकी दिली. तर हे चलोवंक पावना इन अ डेमोक्रेटीक कंट्री इन अ डेमोक्रेटीक प्रोसेस. बीजेपी म्हणटा आमी इतले पावट 27 जिखतले पण 33 जिखतले जाल्यार तुमी इतले कित्याक भिताय रे आमकां. जाल्यार आमकांय तुमी कॅम्पेन करूंक दिवची आनी हांव मागता पुलिसां कडेन हे तेंचेर कारवाय करची. आयज आमी कंप्लेन दितले तेजे वयर सो तेची कारवाय करची आनी आमकां फ्रिडम दिवचो आमची कॅम्पेन करपाक. आनी ही कॅम्पेन आमी घराघरांनी वतले हीच न्हू आमी आतां दुसरी कॅम्पेन स्टार्ट करपाची आसा. ह्यो सगल्यो कॅम्पेनो आमी लोकांच्या दारांमध्ये वयतले घराघरांनी वयतले आनी आमी कोणाक भिवचे ना हें आमी सांगूंक हांगासर येयल्या. आनी आतां आमी आमची सगळे व्हॉलंटियर एकठांय जाल्या ते आमी घेवन कॅम्पेन करूंक घराघरांनी आतां मडगांव भोंवतले आमचे. अमित बाब तुमचे 2 जाण MLA आसात. आयची हो प्रोटेस्ट जो आसा तो खरें म्हणल्यार एक अशा आमदारा अगेन्स्ट आसा जो स्वता हालींच ताणें सांगलां की बीजेपी फुडलीं 15 वर्सां जिखपा जायना हें सगळ्या गोंयान आयकलां. पूण तो आज बीजेपीन आसा आनी बीजेपीन ताजे जे लोक आसा तांची जी गुंडागर्दी ताणें जे घेतिल्ल्या मिनिस्ट्री खातीर तांची गुंडागर्दी चालू जालो आनी म्हणून तांचे आमचे जे व्हॉलंटियर्सांक धमकावपाचो भिवपाचो प्रयत्न जो जालो. आनी फक्त तांकां इतलें सांगपाक सोदता आम आदमी पार्टी नॅशनली आनी गोंयांत नॅशनली आमी गोद्रा कांडाचो जो एक्यूज आशिल्लो त्या एक्यूजाक सुद्दां आमी भिले ना. तांणी जी गुंडागर्दी केल्ली पळय ताच्या गुंडागर्दी अगेन्स्ट आज म्हणल्यार आमी फेस करीत आसा आमी भोगत आसा आनी हाज्या मुखार आमी स्ट्रॉंगली तितलेच ताकदीन आमी ताका फेस करतले. तशेंच तुमचे जे गुंड हांगा आसा जे तुमच्या प्रेसिडेंटाच्या बर्थडे पार्टीन पावता जावं आनी खंय पावता तांकां जर तुमी आमच्या अगेन्स्ट यूज केलें तितल्याच फोर्सांनी आम आदमी पार्टी तांकां फेस करतली. आमच्या व्हॉलंटियरांक आमी डिफेंड करतले आनी जे तुमचे फेलियर आसा जे गेल्या 15 वर्सांचे बीजेपीचे फेलियर आसा ते घराघरांनी पावोवपाचें काम आमी निर्भयपणे कोणाक भिनासतना करतले इतलेंच तांकां म्हाका सांगपाचें आसा. अमित बाब तुमचे 2 जाण MLA आसात. हांगा येवपाक आतां ते ब्लॉक जाला कवर जाले. तुमचो PWD मिनिस्टर आतां रस्तो करता एट द टायम आय एम कमिंग हियर बते गार्डनाच्या त्या सायडीन बॉटल भरपाचें काम चालू आसा. म्हणजे जो पर्यंत आमी बीजेपीची पुरा कॅम्पेन घेवन मडगांवान भोंवना तो पर्यंत म्हाका दिसता मडगांवान वच येवंक नासले फाटले 10 दीस जाले ते रस्ते करपा खातीर. आतां चालू आहा काम. आमच्या व्हॉलंटियरांक धमकी दिली काल. आमच्या व्हॉलंटियरांक धमकी दिवन ताणें सांगलें तुमी कशें करता ते कितें करता ते आमी पळयता म्हणून पळय मोती दोंगरार. आतां आमी कंप्लेंट फायल करतले पयलीं पुलीस स्टेशनार वचून कंप्लेंट फायल करतले आनी आमी आतां मोती दोंगरार वतले. गोंयांची कापाजात कितले आसा आमकां धमकी दिवपाचो आनी आमकां दादागिरी करपाची. वी आर वॉर्निंग बीजेपी हे गोंयकार जे व्हॉलंटियर ते गोंयकार आज गोंयकारांचे तुमी अत्याचार चलयले. गोंयांत रस्त्यांची परिस्थिती कितें जाली ती सगळ्यांक खबर आसा आनी रस्त्यांची परिस्थिती कित्याक लागून जाल्या ही लोकांक खबर आसा. आनी आज हो 4 दीस जाल्लो PWD मिनिस्टर जेन्ना आमी कॅम्पेन सुरू करता तेन्ना ताजे मनीस धमक्यो दिता हाजो अर्थ बीजेपी कितली भिल्याती दिसून येता. सर 2 जाण MLA आसात ते कित्याक ह्या हेजिटेशनान ना. MLAचें काम न्ही रस्त्यार येवन हें काम करपाचें. MLAचें काम एसेंब्लीन झगडपाचें. एसेंब्लीन जेन्ना रस्त्याचो प्रश्न आयिल्लो तो रस्त्याचो एसेंब्लीन दोनूय आमच्या MLAंनी काडिल्ले. कॉलिंग अटेन्शन मोशनाक जेन्ना क्रूज बाब आनी वेन्सी बाबान उलयले तेन्ना चीफ मिनिस्टरान सांगलें मान्य केलें की रस्त्यार
जे रस्त्यार अपघात जाता ताका रस्त्याची परिस्थिती जबाबदार आसा म्हणून मोर दॅन 50% रोड्स आर इन बॅड कंडिशन अँड मोर दॅन 50% ऑफ द डेथ्स विच आर कॉज ऑन रोड्स इज बिकॉज ऑफ बॅड कंडिशन. आम्ही आज 5-6 दिसां पयलीं म्हापशान पयला मरे 5-6 दिसां पयलीं एक 26 वर्साचो तरणाटो इंजिनियर कामा खातीर गोंयांत आयिल्लो ते पोर्टल वाचोवपा खातीर सायडीक सरलो आनी मेलो म्हणून ही परिस्थिती आसा. हे सगळ्यात परिस्थिती आसा. सो हे सगळे जे ब्लड आसा हे सगळे जे रोड रस्त्यार मारता ब्लड आसा हे बीजेपीच्या हातार आसा. इट इज दे आर द क्रिमिनल्स. ते PWD इंजिनियर्स आसा हांचेर ऑफेन्स रजिस्टर कित्याक जायना. आमच्या एमएलएन ती मागणी केल्या. एमएलएन आपलें काम जे करपाक जाय असेंब्ली भितर ते बरे तरेन करेला चालू आसा तांच्यांनी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तांच्या दोनाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून पळय जाय तशी ऑपोजिशनाक धांवून आमी आपली कामां करून घेतल्या. दॅट इज द इम्पॉर्टन्स ऑफ अ गुड MLA अँड आय थिंक आवर बोथ MLAs हॅव सेट एक्झाम्पल फॉर द स्टेट ऑफ गोवा की ऑपोजिशनान रावनूय काम करू शकता. इमॅजिन कर आमचे फाल्यां सरकार आसत जाल्यार जे आसतलें सरकार सकाळचं बीजेपीचे बुराक नाव काय क्रिएटिव्ह बुराक कोंकणीन बुराक म्हणजे खड्डो बुराक म्हणजे होल. बीजेपीन जे फंड सोडला आमच्या गोंयकारांचे दॅट इज वाय द बुराक कॉन्सेप्ट. बुराक जेन्ना आमी म्हणटा हे बुराकाक लागून गोंयान आज इतले लोकांच्या नशिबाक बुराक पडल्या. लोकांची कितले जाणांच्यो डेथ जाल्या ताका लागून कशें आसता एक करता मनीस जेन्ना मरता एका फॅमिलींतलो मिडल क्लास फॅमिलींतलो एक तो जोडपी जेन्ना मनीस मरता एक्सिडेंटान मरता जावं सरकाराच्या चुकी खातीर मरता ताजो इफेक्ट ताच्या फूल फॅमिलीचेर जाता. ताच्या भुरग्यांचेर जाता शिक्षणाचेर जाता. सगळ्याक जबाबदार हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसा. आज एरगन्स आसले करप्ट आसले आज दादागिरी करपाक लागल्या आनी दादागिरी आमी सोंसपाची. कित्याक सोंसपाची दादागिरी. सो वी आर हियर टू प्रोटेस्ट अगेन्स्ट दॅट. वी आर गोइंग टू नाव गो टू मारगांव पुलीस स्टेशन आनी त्या नाव दिवन ही FIR आमी रजिस्टर करपाक जाय जबाबदार. वी आर गोइंग टू मोती दोंगर पळय आमकां कितें दादागिरी. आमी नाव दिवन तांकां कंप्लेंट दिल्या. ह्या मनशान तांकां धमकी दिल्या. कंप्लेनंट आज येवपा भित्त्या दोग जाण हांगा मार पडत म्हणून ते थंय रावपी खंय आनी ते भिल्या इतले की मारत म्हणून की इतली दादागिरी चल्ल्या हांगा. आनी एज अ प्रेसिडेंट हांवें ही कंप्लेंट दिल्या. दोगांची नांवां दिल्या तांकां धमकीतान दिल्ल्यो आनी रेफरन्सूय दिला कितें आसा तो. आमी पुलिसान सांगला की इमिजिएटली 24 hours भितर इन्व्हेस्टिगेशन करून ताका आपया म्हणून हांगा कितलो व्हडलो दादो तो पळोवया आमी कितें आसा तो. ते भुरग्यांक धमकी दिता पूण ताजो इतलो टेरर आसा खंय त्या एरियेन की ते भुरगे भिता बावडे घरां बसल्या भितर. म्हणजे ही परिस्थिती आज गोंयांत जाली जाल्यार फाल्यां गोंयचे मिर्जापूर हरशें म्हणून केलात बीजेपीन. पण आतां आनी ताचे फुडें कितें जावपाचें आसा काय म्हणून आतां उरल्या परिस्थिती अशें आमी सोंसचें पडटलें अशें. सो गोवा हॅज बिकम मिर्जापूर अंडर बीजेपी गव्हर्मेंट आनी पर्टिक्युलरली हे बीजेपीचे जे कांय MLA आसा ते असले गुंडा पोसताय. ताका लागून ही परिस्थिती आज आयल्या. धमकेक आमी हरशीं म्हणून भिना. आतां चल्ले आमी आतां आमकां धमकी दिता जाल्यार पळया मोती दोंगरार. थँक्यू. पळय आमकां ह्याच जाग्यार दिगंबर कामतेच्या मनशान धमकी दिली आमच्या व्हॉलेंटियरांक आनी धमकी दिवन सांगलें की तुमी हांगा भोंवनाका म्हणून. हे परिस्थिती पळय रस्त्यांची. PWD मिनिस्टराची कॉन्स्टिट्युएन्सी PW मिनिस्टराचे स्ट्रॉंग होल्ड ताच्या रस्त्यांची परिस्थिती पळय. हे ताका दाखोवपाक नाका आसलें. म्हणजे मातसो फुडें वचत जाल्यार तुका पळयल्यार कळटलें की रस्तो ना. बुराक सोडूच रस्तेच ना. मोती दोंगरांतल्यान धमकी आयिल्ली कोणा कडल्यान दिगंबर कामतीचो एक खास मनीस ताणें धमकी दिली आमच्या व्हॉलेंटियरांक. आज तांकां मेळपाक आयिल्ले आमी ते व्हॉलेंटियरांकूय तांच्या फॅमिलीकूय कारण ते भिवून आज घरान बसल्या. तांकां इतलें सांगपा खातीर की भिवपाची गरज ना. आमी आसा तुजे फाटीर. म्हजो नंबर पर्सनल दिला तांकां कितें इश्यू जाल्यार आमकां फोन कर म्हणून. आमची फूल टीम आज जी हांगा आसा ती हांगा तांकां फक्त एक कॉन्फिडन्स दिवपाक आयला की भिवपाची गरज ना. आज मोती दोंगरान भोंवता आसतना हांवें एक गजाल पळयली की मोती दोंगराचे हे जे वोटर आहा ते कित्याक मारता वोट ते कळना म्हाका दिगंबराक. म्हणजे अजून पर्यंत कित्याक वोट मारत आयल्या ते कळना. परिस्थिती मोती दोंगराची पळयत जाल्यार इतली वर्सां आमदार आसून मंत्री आसूनय मोती दोंगर सुदारूंक शकलो ना तो गोंय कितें सुदारतलो. रस्त्याची परिस्थिती पळय. मोती दोंगर वयर चलता आसतना रस्तोच ना. म्हणजे हो आज PWD मिनिस्टर आशिल्लो तो तांचो MLA आसतनाय हे रस्ते तो करपाक शकलो ना. आनी इतले आसूनय लोकांनी तांचेर इतलो ते विश्वास दवरला. आज हे पळयल्यार दिसता की चुचो दिसता हाच्या लोकांचे. हांवें तांकां तेंय सांगलां तांकां तुमी अशेंच राविल्ले जाय कारण अशें उरल्यारच तांकां मतां पडटलीं. जेन्ना ज्या दिसा तकली वापरपाक लागतले तेन्ना तुमी मतां मारपाचें बंद करतलीं मोती दोंगराचेर. सो एक गजाल आज क्लियर कट आमकां सांगपाक जाय. ना आमी बीजेपीच्या गुंडांक भिता ना तांच्या मंत्र्यांक भिता ना आमदारांक भिता. आमी हांगा सांगपाक आयल्या
आनी दाखोवपाक आयल्या की कापाचो जाल्यार आतां या म्हणून हांगा आनी आमकां दादागिरी करून दाखया म्हणून. आतां खंय बिळान लिपला तो, खंय आसा तो, खंयच्या बिळान लिपला, यो मरे धमकी दिया आतां कित्याक दिसता तुका? आतां भिलो म्हणजे हे फक्त भंय घालपा खातीर आसा आनी भयाच्या राजकारणान जे हांगा चल्ला, भयाच्या राजकारणान हे जिखून येता, तो भंय काडपाक जाय म्हणून आज आमी हांगा आसा आनी दाखोवपाक आयज बीजेपीच्या बुराक तुमी वता आसतना दाखया स्वताच्या पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची हालत कितें आसती. हांव आयिल्लो तेन्नाय थंय रस्ते भरताले. सो ही परिस्थिती आज बीजेपीन जी हाडून सोडल्या, भंय, करप्शन, मिर्जापूर करून दवरला जे गोंयांक, ते बंद करपा खातीर एक मेसेज धाडपा खातीर आज आमी हांगा आयल्या आनी आमी कॅम्पेन हांगाच्यान आतां कंटिन्यू करतले.